सध्या गोंयांत चोरयो भरपूर वाडलेल्यो आसा, त्या बद्दल कितें? म्हाका दिसता काल पयर केन्ना तरी जे म्हापशांत दुकान गोल्ड स्मिथ फोडलें, पुलिसेचे हे काम चालू आसतना म्हज्या हिशोबान डेफिनेटली जे कोण चोरी करून गेल्ले आसा तांकां डेफिनेटली धरतले, तो विश्वास हांव सांगपाक शकता. ह्या खातीर तुमी कितें पुलिसांक बी तशें केल्लें आसा? तरी ऑलरेडी मुख्यमंत्री उलयला आनी तांचे बरोबर ताणें मिटिंगूय केल्ली आसा आनी त्यामुळे जे कल्प्रीट आसात तांकां सोदून काडपाचें काम गोंयचे पुलीस यंत्रणा करता. सध्या क्रायम खूप वाडलेले आसा आनी क्रायम म्हणजे कितें एक्झॅक्ट खंयचो क्रायम वाडला? म्हणजे चोरयो चड जाल्यो म्हणून तुका सांगलें न्ही, चोरयेच्या संदर्भात नॉर्मली कितें आसता ह्या चवथीच्या वेळाचेर किंवा बाकी असे सण आसा ताका बऱ्याचदा जे आसा ते तांकांय खबर आसा चोरांक ह्या वेळार कोण ना. आतां ते म्हापसा शेतीचें दुकान बंद आशिल्लें म्हाका दिसता, आनी त्यामुळे तेंच्यांनी ते साधून वेगळ्या पद्दतीन ट्रेकीन तेंच्यांनी चोरी केली. त्यामुळे पुलीस यंत्रणा तांकां धरून हाडटली. तशें स्नॅचिंगच्या संदर्भात बऱ्याच खूप जाणे केस आसात ते तांच्यांनी त्या संदर्भातली कोण जे कल्प्रीट आसात तांकां सोडून